तो येवन म्हणा लागलो, हांवें एक हँडिकॅप्ड घर चलोवन आसा, म्हज्या भुरग्यांक एक दनसी व्हीलचॅरां तुका प्रोवायड करयत गी. आनी ते म्हाका कांयच न्ही म्हणा लागलो तो. ते तसले कितलीं चॅरां प्रोवायड करया, कित्याक म्हज्या कडेन जायते आसा. आनी हांवें ताका सांगलें, दनसी चॅर हांव ऑर्डर करतां, तुज्या त्या हँडिकॅप होमाक येवन आसतालीं आनी ती पावतालीं, ती पावीत करताले आनी ते तुवें ताका दिवयेत. आनी तो मानेस्त कोणें ती विचारिल्लें, तो म्हणा लागलो, तुवें ती येवन दिल्यार बरें आसलें. आनी तो म्हणा लागलो, जायत आसले दीस हांव येतां आनी त्या दीस त्या भुरग्यांक ती आमी दिवया. आनी हो गेलो आनी ती थंय आसलेल्या भुरग्यांक ताणें पळयलें, सगळीं हात पांय सडकेनान मोडकुरे. आनी अशें आसता तो म्हणा लागलो, देवान म्हाका इतलें पुरा बरेंपण दिलां, देवान कितलें सकट बरें केलां आनी आज हांव हांगा आसा. ही चॅर हांवें भुरग्यांक दिवच्या खातीर देवान केल्लें बरेंपण हेरांक दिवन हांवें संतुश्ट जायचें आसलें. ताचे बदला सकट म्हजे इतल्याक हांव आपणावन घेवन आसलो. आनी त्या वेळार त्या मानेस्तान सांगलें, अरयेकलें की भुरग्याक एक एक चॅर ताच्या हातान दिवयलें. आनी ते चॅर काडयली, ती भुरगीं उडी मारली खंय संतोशान, उडी मारून ताचेर बसलीं, पळयलें, मुखार वयलें, पाटी वयलें, व्हील रोल केलें. ताचें तें कितें लिवर आसलें तें तांणी फाटीं ओडलें, मुखार ओडलें. सोडा संतोशान नाचोंक लागलीं ती. दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. प्रेज द लॉर्ड. गुड मॉर्निंग. हालेलुया. सगळ्यांक तुमकां परत ह्या सकाळच्या वेळा दिनवास म्हणून देवाक आर्गां दिवन देवाचो उपकार पावण देवाची स्तुती करूंक आमकां मेळिल्लो अवकाश वर्त्या तरान आमी घेवया मोगाच्या भावान आनी भयणीन आनी भुरग्यांनो. आनी आज परत तुमच्या सांगात हांव आसतना आमी आमच्या जिवनान संतोशान जिवंक जाय आनी ते खंडीत जावन आमकां साध्य जाता. आमचें जिवन संतोशान जियेत आसतना हेरांचे जिवानी बऱ्या तरान संतोशान आमी जियोंक तांकां सहाय करयत, उपकार करयत, मातनी आसता आमी तांकां मजत करयत. आनी असलें बऱ्यांतलें बरें जिवन जियोंक आमकां एक इनग्रेडियंट म्हणटा आमी इंग्लिशान, जाल्यार नातल्यार सर वस्तू कितें रांदप करतना एक एक वस्तू घालता आमी, तातूंत एक भोव वापरपाची वस्तू रूच दिता. आनी आमचें जिवन संतोशाचें करूंक अत्यंत एक संगत रूच दिता. आनी त्या रूचची देखून आमी हेरांचें जिवनूय बरें करता. सगळ्या संवसारान जियेत आसतना आमकां अपुरबाय तरान जियोंक साध्य जाता. त्या खातीर आमी म्हणटा, आमी हसतना हेरांक आमी हांसोंक करतले. आमी रडटना हेरां रडचें नात, पूण तसलो हांसो तांचे थंय आसचें ना. त्या देखून आमी सदांच कुशलायन संतोशान उल्हासान जियोंक जाय जाल्यार एक इनग्रेडियंट आमचे कडेन आसल्यार तेंच आमकां पुरो आमचें जिवन मात न्हय, आमचें सर्वस्व अपुरबाय तरान मुखारसून व्हरोंक शकता. आनी तें जावन आसा लेटर जी जावन आराम जाता. तुमकां कळीत जालें जावंक पुरो. लेटर जी ग्रॅटिट्यूड म्हणटा आमी, ग्रॅटिट्यूड. आनी हे ग्रॅटिट्यूड ह्या उपकार आठवणी ह्या दिनवास म्हणजे आमी संपोवन जर आमचें जावन घेतलें जाल्यार ह्या उपकार आठवण्या देखून आमचें तें ग्रॅटिट्यूड आमी आसा केलें जाल्यार खंडीत जावन आमचें जिवन अपुरबायेचें जाता. कित्याक म्हळ्यार आमच्या जिवनांत एका तराचो संतोश उपजचे तर आमचे थंय ती तृप्ती आसा जाय. तृप्ती आसतना संपूर्णतेक आमी वळख जावंक जाता. त्या देखून असले ग्रॅटिट्यूड आमकां मेळटा आसतना, असले बरो अनुभव आमचे थंय जाता आसतना तो सगळो आमी घेवन आमचें जिवन नंदन करूंक मुखार वता. तृप्ती आमच्या जिवनांत. आनी त्या तृप्ती देखून आमचे थंय भोव अपुरबाय तरान कितें आमकां ते उपकार मेळ्ळा आनी ह्या उपकारा देखून आमचें काळीज आभारी जावन आसा. आभारपण म्हणटा आमी ताका. त्या देखून बऱ्या तरान आमी इंग्लिशान तो शब्द बरो पडटा, ग्रॅटिट्यूड. आनी ग्रॅटिट्यूड आसतना सगळें बरें आनी आमचें जिवनूय संतुश्ट आनी आमच्या जिवनांत जायतें भोगप आमकां येता.
आनी आमच्या जिवनांत चड आनी चड उर्बा आसता. पूण तडपडी कितें जाता, ग्रॅटिट्यूड फिलींग आमच्या थंय नासतना कितेंय आमकां मेळ्ळें जाल्यार ताच्या विशयांत आमकां समाधान ना. असमाधानच आसचें. जें कितें आमचे थंय जाता तें आमकां बरें म्हूण दिसना. कित्याक आमचे थंय तसली एक बरी क्वॉलिटी, सक्कडी एक्सेप्ट करची क्वॉलिटी, सक्कडी ओपन घेवची क्वॉलिटी बारीक उणी आसल्यार देखून आमकां संतोश लाभना. इनग्रॅटिट्यूड म्हणटा आमी ताका. ते पळयल्यार निर्भागपण म्हण येत. कित्याक म्हळ्यार आमचे थंय तसलें बरें मन नासतना आमी आमकां मेळिल्लें बरेंपण आपणावंक या वळणोवंक शकना. ते दळा आमचे थंय संतोश कसो उपजोवचो, संतोश कसो आसचो. त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमच्या जिवनांत सदांच संतुश्ट रावच्याक देवान केल्लें सर बरेंपण आमी वाखाणूंक जाय. कितलें बरेंपण दिलें. वॉट ए गिफ्ट्स गॉड हॅज गिवन टू अस. कितलें बरें देणी आमकां दिल्यान, कितलें बरें जिवीत आमकां दिलां. हें सगळें आमी वर्णन बऱ्या तरान संतुश्टान जियोंक जाता. केदळा आमी आमच्या जिवनांत मेळिल्ले सक्कडी बरेंपणाक आर्गां दिता आसतना. प्रेजिंग गॉड, थँकिंग गॉड फॉर ऑल दॅट ही हॅज डन. हर एक कितें केल्ल्या खातीर तुका आर्गां सोम्या, तुका ओगलाप सोम्या, प्रेज स्तुती सोम्या. आनी अशें हर एक ताणें दिल्लें बरें आमी वर्णन आसतना आमच्या जिवनांत बरें करूंक जाता. आनी तें जिवन जावन आसा विथ द ग्रॅटिट्यूड. त्या खातीर कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र 4 अध्याय 7वी ओळ आमकां कितें सांगता म्हणल्यार आयकुया. हेरां प्रास तूं व्हड म्हूण कोणें तुका सांगलां? तुजे कडेन तुवें घेवन घातलेलें तुजेंच म्हणलें कितें आसा? आनी तुवें तें हेरां तावन घेतलां वय जाल्यार तुजेंच म्हणले बरें तूं बाडाय उलयताय कित्याक? तुजे कडेन तुवें घेवन घातलें कितें आसा? तुजेंच म्हणलें कितें आसा? त्या देखून आज एक सवाल कितें गे म्हळ्यार जें कितें आमी आपणयलां, जें कितें आमचे कडेन आसा हें कोणाचें? आमी जल्मतना तें घेवन आयिल्लें हांव गे. हांवें तें आपणयल्लें गे. जावंक पुरो तें दिल्लें देवान. हेरां प्रास तूं व्हड म्हूण कोणें तुका सांगलां? तुजे कडेन तुवें घेवन घातलें तुजेंच कितें आसा? आनी तुवें तें हेरां तावन घेतलां वय जाल्यार तुजेंच म्हणलें तूं बाडाय उलयताय कित्याक? ही बाडाय आज आमी उलयता तर देवाचें वर्तेपण आमी वाखाणूंक पावना. त्या देखून आमी उलयता. तें आमी समजोन घेना. ह्या खातीर हाका आमी म्हणटा थोडेपटी इट्स अ प्रायड, हंकार. आनी अशें आमच्या थंय तसलो हंकारी मनोभाव आयलो तर आमच्या थंय बरेंपण जावच्या बदलाक आमी आमचीच बाडाय उलयतले. हांवें तें केल्लें म्हणटाले, म्हजें देखून जालें म्हणटाले. पूण आमी चिंतिना आमच्यान कितें करूंक जाता. एक ल्हव सयत मुखासून व्हरोंक जायना. कितेंय एक झाड किरलो हांचे बरें करून तुजें जावन जायना. ताका जाय देवाची ससाई. तर देवान तुका सगळें दिल्लें आसता. तुवें तुजें म्हणून बाडाय उलोवंक कशी जाता म्हणटा सम पावल. हांवें म्हूण बाडाय उलोवंक जायना. हें सगळें देवाचें म्हणून म्हजें थंय आसा. देवान म्हाका दिलां. आनी तें कितें म्हाका दिलां तें कित्याक दिलां? ही 2 सवालां आमी विचारूंक जाय. म्हाका जें कितें देवान धर्मस्मापान दिलां तर वर्त्या ताच्या बरो नमतो ज्या मापाचें जिवीत दिल्लो तसो म्हज्या सगळ्या ह्या संवसारी लौकीक जिवनांत जावंक पुरो म्हाका तें ग्रेस गाय जावंक पुरो म्हजें थंय जायतें आसा. बरें काम म्हाका दिलां आनी त्याच प्रमाणे बरो हुद्दो म्हाका आसा, जबाबदारी आसा, प्रोजेक्ट म्हजे कडेन आसा, सगळें म्हजे कडेन आसा म्हूण चिंत्या. आनी अशें आसा तें दिल्लें कोणें? तें सगळें देवान आमकां दिल्लें. कुरपेची झर म्हणटा आमी ताका. ही कुरपेची झर देवान दिल्ली जावन आसा. हें सगळें देवान दिल्लें तर कित्याक तें तुका दिलां? त्या देखून देवाचें बरेंपण तुवें हेरां थंय वर्णन करच्याक, हेरां थंय वांटून घेवच्याक तें तुका दिलां. त्या देखून आमकां मस्त जाणांक कळीत ना. आमी पुंजयता कितलें पुंजयल्यार पावना. आनी की म्हाका जाय म्हणलें एक मनोभाव एक दुसरो म्हजेच लागीं व्हडलो कोणूच ना. तिसरें हें सगळें म्हाका आसतना म्हाका कोणें कांय तिबो घालूंक जाता. कशें तें टायटानीक तारू
ते बिल्डअप करता आसतना बांदून हाडटा आसतना सगळें जाल्ले उपरांत ताणें म्हणलें देवान सयत त्या तारवाक कांय करूंक जावचें ना. त्या देखून आमची जावंक पुरो आमचे कडेन आसा जायतें, जावंक पुरो आमचे कडेन व्हडलीं व्हडलीं घरां आसात, जायते व्हडले कारां आसात, जावंक पुरो आमच्या दुडू आसा, ग्रेस्तगाय आसा, पूण तें खंयच्याय फायद्याचें म्हणून आमी लेखूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार देवान चिंतलें तर ह्या घडये तुका काण व्हेलें तर तूं खंय आसाय. तेंच सोमी म्हणटा आयच्या रातीन तुका व्हेलें जाल्यार तुवें बांदिल्लीं तीं व्हडलीं व्हडलीं तुपां बांदपां कोणा खातीर तें तुवें बांदून दवरलां आनी कोणा खातीर तें सगळें. म्हज्या भावान भयणीनो जायते जाणां आमकां तें जियोंक कळीत ना. बऱ्या तरान जिये, संतोशान जिये. परचारे तरी काही एकलो सादारण प्रायसो मोगासो म्हज्या आनी हांव ताका म्हळें कितें म्हणटाय बाबा, कशें चलता जिवन? तो म्हणलो कितें करचें फादर, इल्ली कंत, इल्ली बेजार. कित्याक? हांवें म्हळें तुका भुरगीं आसात, तुज्या भुरग्यांक काम आसा, तांकां भुरगीं आसात, त्या भुरग्यांक पळोवंक तुजीं भुरगीं आसात, तर तुका कित्याक तकलीफ? ना तें नात्रांक पळयचें न्हय फादर. हांवें म्हळें तर तुवें तुज्या भुरग्यांक जल्म दिलोय, तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांकय तांणी जल्म दिला आनी तुज्या भुरग्यांक पळयलें आतां तांकांय पळोवन न्हू, तुजी तकली आटोवन न्हू, तूं संतोशान नासतना कितें फायदो म्हण विचारलें ताका. वच आनी बऱ्या तरान तुका कितें आसा देवान दिलां त्या प्रमाणे बऱ्या तरान जिये. तांकां पळोवन घेनाका म्हण हांव सांगना, तांच्या विशयान कन कर. तांकां हांवें पळयनात गे म्हण विचारलें. तांकां हांवें पळयनाय, तांकां पळोवंक कळीत नाय. रेस्पॉन्सिबिलिटी आमी थोडे फावटी जबाबदारी हेरांची काण घेता हांव, त्या जबाबदारीतून सुकारी मारतात थोडीं. त्या देखून तांकां कळीत जायना. उपरांत त्या नात्रांनी व्हड जाले उपरांत लागीं येनातले आनी म्हणजे कितें तो आनी म्हाका पळोवंक गुत्तो ना, म्हजे कडेन उलोवंकूच नात. हांवें तांकां बरें करून पळयलां. नो यूज ऑफ रिग्रेटींग आफ्टरवर्ड्स. त्या देखून मोगाच्यान हर एकल्यान आमी आमचें जिवन कितलें सुपळ करूंक जाता, कितलें बऱ्या तरान जियोंक जाता आनी हेरां सांगता कितलें अपुरबाय तरान म्हजो संतोश वांटून घेवंक जाता. तें दॅट इज ग्रॅटिट्यूड. म्हाका देवान दिल्लें बरेंपणाक हांवें तें बरेंपण हेरां तें दाखोवचें, तेंच ग्रॅटिट्यूडल हार्ट म्हणटा आमी. तशें जाल्यार काळीज, आभारी काळीज आमचें तें आसोंक जाय. आनी त्या वेळार आमी कितें करता, आमी हर एक लागीं बऱ्या तरान संतुश्ट जावच्याक आदार दिता. तो वो म्हण आमी पळयना. थोड्यांक पळयल्लें आसा कितल्या पुरबायचें जिवन जियेतात. ती म्हणटात फादर पयलें मस्त कश्ट काडले आमी, आतां देवान म्हाका बरें दिलां. आनी एक कडेन गेलो आनी तें जायते पयस ते वतना ती म्हणा लागली फादर सगळें म्हज्या पुताक आनी पुरा सगळ्यांक करून दिलां. म्हाकाच एक पुताक, त्या पुताक कितलें बरें सगळी बिजनेस ताका करून दिला. म्हजो नवरो आसलो बरें काम करतालो, मेहनत करतालो आनी आतां आसा तो आतांय मेहनत करता त्या उतर प्रायर म्हणटा ती. आनी ती म्हणा लागली हांवें जायतें केलां, आतां म्हाका केलें भोंवंक सोडचें नाका गी. हांव पुरो काळ जाग्याक गेलां, खंयचे संघ संस्थे आसल्यार तांचे संगत वचून आसता. खंय जावं दी, एक व्हड जावं दी, एक पयलें आमी आर्गमीस जावं दी, कितेंय हेर कार्यक्रम आसूं दी, धरणी आसूं दी, पोरू सामुहीक धरणीक सयत हांव गेल्लीं फादर. म्हाका खुशी भोगता कित्याक हांवें जायतें काम केलां, जायतो वावर केला. म्हज्या जिवनांत इतले कश्ट काडल्यात आनी आज इल्लें सुखी जावचें नाका. बरें चिंतप, तें बरें चिंतप. जायते जाणांक आमी आदी आमी काम केलां, आमी कश्टान आसल्या वय कश्ट नासल्यात. देवान तुका त्या त्या प्रमाणे तें तुका व्हरचें, तें दवरचें. म्हळ्यार आदल्या हप्त्यान हांवें तुमकां सांगून दाखोवन दिल्लें, एक दाखलो दिल्लो आनी आज परत थोडे दाखले तुमकां दिता आसतना कळीत जातालें. पूण आमच्या मतीक तें वचोंक दवरचना. फाल्यांचें चिंतून आज चिंता करन, फाल्यांचें चिंतून कंत करिनाका म्हणटा जेजू. माथ्याचो म्हणजे 16:34 वोळ अपुरबाय तरान सांगता फाल्यांचें चिंतून कंत करनाका. आनी अशें आसता आमच्या जिवनांत संतुश्ट तृप्ती भोगत जाय तर आमी आमच्या जिवनांत कितें वावर केला, कितें कश्ट आयल्या त्या प्रमाणे आतां सुखी जिवन देवान दिलां आनी की कुरे कट्टून तातूंत बसोन त्या प्रमाणे करिनाका. हाचे पयले हप्ती सांगिल्लें आसा थोड्यांची आस्त आतां पळयत आसतना सादारण एक 2-2.5 कोरोनाची आसली. म्हणजे दोळे मुखार थोडे दृश्टांत तांकां आसात. पूण तांणी जीवन पळयतना मोगाचें न्हू, एज इफ दे आर गोईंग टू रिमेन हियर ओनली. ह्याच संवसारांत जियेतात म्हूण चिंतात. प्राय जाल्यार तांणी एक जेवंक या बरें जियोंक तांणी चिंतू ना. कोणाक तूं सोडून वेता आसतना ना म्हणून वेतात खंडीत जावन तांची संबंदाची
तांची एक भुरगीं मेळा नातल्यारूय तांचे संबंदाची वचून काण घेतात पूण तूं बरें जिये न्हे तुका दिल्लें जिवीत बरें कर न्हे कितलें बरेंपणान तें जियेवेत आपुरबाय कर जावंक बरो तुजें हिताळ बरें कर तुका इल्ली ताकत ना कोणा कामागराकाण बरें कर ताचे बदलाक तें दवर न्हू बसना बरें जेव बरें खा बरें संतोश राव न्हिदे बरें कर न्हू ओ आमी आतां अशें जियेचें गी हें व्हडपण म्हजें व्हडपण न्हिदे तें बरेंपण कित्याक कश्ट काडन वावंट काडन तुवें बऱ्या जिवन जियोवच्या खातीर काण गेल्लें जावन आसा द अल्टिमेट गोल ऑफ आवर लायफ इज टू बी हॅपी आमच्या हर एकल्याचो एक उद्देश जावन आसा संतोशान आसचो तर संतोशान आसोंक तुका कितें आडकळ आमी पयलें तें उडास ना म्हाका हें ना तें ना म्हूण रिजन दिवन आमचो संतोश उगडोवन घेवच्या बदलाक 4 दीस बऱ्या तरान जियोवचें कांयच सर्तीक आमकां ह्या संवसारान आपणोवंक ना कितें देवान तुका दिलां त्या कितें म्हळें कितें आसा कित्याक तें दिलां कितें दिलां आनी कित्याक तें दिलां हे 2 शब्द आमी बऱ्या तरान समजून घेतले जाल्यार आमच्या जिवनान संतुश्ट जाता आसतना तुका दिल्ल्यांतलें इल्लें हेरांक दी त्या खातीर ती विधव दुबळी विधव 2 नाणें घालता आसतना जेजू पळयता हेर व्हडले आशिल्ले सगळे आण घालतात त्या वेळार तो म्हणटा हिचें दान वर्तें जावन आसा ह्या विधवेन दिल्लें सर्तीक जावन आसा व्हडांतलें व्हडा मापान दिल्लें तें जावन आसा 2 नाण्यां जाल्यार कित्याक हेरांनी तांचे कडेन आशिल्ल्यांतलें सर्तीक आण घालें हिणें आशिल्ल्यांतलें दिलें आशिल्ल्यांतलें दिलें जायत्या जाणांक हें भोगप आसा हांव पळयतां आमी केन्ना आमची थोडीं प्रोजेक्टां कापुजीन अन्ना कापुजीन मान्ना ही प्रोजेक्टां स्टार्ट करता आसतना थोड्यांची पातयेवंक जायना मोगाचें न्हू वयल्यान वयर म्हणल्यार बरी लोकांक दिवचें आसा तांचे कडेन सर्तीक आसा म्हूण न्ही पूण ते एक संतोश तांचे थंय उपसता हेरांनी जेवता आसतना हेरांनी बऱ्या तरां आसतना हेरांनी सांगता त्या रेतेरीक येवन त्या रेतेरीन ती मांडावळ करता आसतना ही एक संतोश तांचे थंय आसा भितरल्या भितर तांकां भोगता आनी कितें दिवया आनी कितें दिवया आनी कितें दिवया वय हें आमच्या हर एकलें थंय भोगलें जाल्यार बरें आसा एका देवान बरें केल्ल्याक देवाक अर्गां जावन आमकां कितेंय एक प्रत्युपकार करूंक जायना खंडीत जावन जाता पूण आमी करूंक मुखार येना कित्याक आमचे थंय तसले संतुश्ट मनोभाव आमी रचूंक ना असलो मनोभाव रचल्यार कितें आसा मोगाचें वांटून खावचें वांटून जेवचें हर एक लागीं वांटून तांतूं संतुश्ट जावचें तुवें पुंजोवन दवरून फाल्यां सकाळीं तुवें मेल्ल्या उपरांत तुज्या त्या कुडी वयर कितलीं फुलां घाल्यार कितें फायदो त्या फुलांचो परमळ आज येवं दी सांता भक्तांची जिणी ही जावन आसली जाय तेवढे आमी म्हणटा सांता भक्त आमचे वरवीं पातकी तुजे वरवीं म्हजे वरवीं ते पातकी जाले जाल्यार उपरांत तांची जिणी कितली अपुरबायेची ताणें केली तांचें काळीज मोवाळ्ळें हेरां खातीर तांच्या काळजांत आसलो तो मोग ताणें विस्तारयलो आनी तो परमळ ताणें दिलो तशें जालें परमळ तांच्या जिवितांत ताणें हेरां थंय वांटलो त्या देखून पाद्र पियोच्या जिवनान आमी पळयलें जाल्यार पाद्र पियो हर एक लागीं बरें करूंक आशेतालो हर एक तो हो म्हूण ताका कांयच कळीत नासलें आयलो हर एक लोक ताचो जावन आसलो त्या देखून सॅक्रिफीस करतालो पांत्यार म्हणल्यार बरी तो उठतालो वचोन लोकां खातीर मिसेचें बलिदान भेटयता आसतना सम्या लागीं तो मागतालो ताच्या कडेन उरयल्लें कितेंच नासलें तें दिरवें देवान ताका दिल्लें देवा सांगा एक जावंक देवाचे ते जेजूचे ते 5 गाय ताच्या कुडीर कंसयल्ले त्या गायान तेजी दूख आसल्यार त्या गायाच्या देखून त्या गायाच्या वर्त्यापणांत त्या बग्यानपणांत तो हेरांक बरें करूंक शकलो आनी ह्या देखून ताणें विस्तारयली ताची वर्ते कृपा त्याच देवाची कृपा ताच्या मारिपात संतुश्ट जावन तेजे 5 गायांचे दूख ताणें पळोवन घेवंक ना ते 5 गायांचे दूख तो हो अपुरबाय तरान अनुभव करतालो आनी म्हणटालो कसलो एक बरो अनुभव म्हजे तावन उपसून येता दूख म्हण ताणें घेवना तेजे 5 गाय वर्त्या तरान ताचेर कांसयल्ले संतुश्ट तो जालो आनी त्या देखून कितल्या जाणां थंय ताणें नवें साव हाडूंक तो शकलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 पहिल्या कोरिंथीकांक बरयल्लें पत्र 14 अध्याय
15वी ओळ कितें म्हणटा पळय. तशें जाल्यार हांव कितें करूं? हांव म्हज्या आत्म्यान मागतलों आनी म्हज्या समजणेनी मागतलों. म्हज्या आत्म्यान गातलों आनी म्हज्या समजणेनी गातलों. पळया, हें अपुरबायेचें वर्तेपण देवान दिल्लें जावन आसा. ह्या कितें साम अगस्टीन म्हणटा, जो कोण गायता तो दोट्ट्यान तो मागता. कित्याक हांगा म्हणटा तो, म्हज्या आत्म्यान गातलो आनी म्हज्या समजणेनी गातलो. म्हज्या समजणेनी मागतलो आनी म्हज्या आत्म्यान मागतलो. पळय मोगाच्यान, जायते बरेपण मेळच्याक हें आमी करूंकूच जाय. त्या देखून पाद्र पियो न्हू. पाद्र पियो आपल्या जिवितांत हर बरेपण आपणयलें. कितलोसो लोक गूण जावन गेलो, कितलोसो लोक संतोशान गेलो, कितलोसो लोक संतृप्ती भोगून गेलो. आनी हाका कारण जावन आसा देवाचें बरेपण आपणा मारिपांत हेरांत थंय वांटून घेतिल्लें. एक पूल पुलता तर आपणा खातीर तें पुलाना तसो स्वाद हेरांक दिता. कितल्या वर्त्या मापान पुलोवंक जाता तितलें बरें करून तें पुलता. जाय की नाका की म्हण पुलाना, ताका संतोश. आमी पळयता सनफ्लावर म्हणटा हांव, ते सनफ्लावर खंयच्या कुशीन सूर्य गुंवता त्या कुशीन गुंवता. आनी कित्याक? आपुरबाय तरान पुलोवंक. तें गुवनातल्यार तें फुलाना. अशें पुलोवन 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 तो सूर्य बुडता आसतना ते अल्टार तसो रंग उणो जाता. त्या प्रमाणे आमी जियेत आसतना म्हज्या भावान आनी भयणीनो, आमचें जिवन स्वादिश्ट जाता, आमचें जिवन परमळीक जाता. आनी असलें जिवन जियोंक आज आमी मुखार येवंक जाय. जावं जायते जाणांक तकलेंत वचना. कित्याक आमी करीत जाय म्हूण चिंतात. पूण तुज्या बरेपणा खातीर आनी देवान तुका केल्ल्या बरेपणांत जायते आभारपण मांडूंक, टू शो द ग्रॅटिट्यूड टू गॉड. हेरांक तुवें ग्रॅटिट्यूड दाखयचें म्हूण गरज ना. तूं शो द ग्रॅटिट्यूड टू गॉड ताणें केल्ल्या अर्येकाकी. फाटल्या दिसांनी हांवें एकडे आयकलें, एक बिलियनराक एका रिपोर्टरान विचारलें काय, तुवें इतलें पुरो आपणयलाय न्हय, तुजो संतोश कसो व्यक्त करताय? ताका तो म्हणा लागलो काय, म्हजो संतोश 4 हंतांत हांव व्यक्त करतां. 4 हंत आसात. कसले ते 4 हंत? पयलो हंत तो म्हणा लागलो काय, हांवें म्हाका जाय ती ग्रेस्त गाय जाय म्हण चिंतिल्लें. जाय ती ग्रेस्त गाय म्हाका हें जाय म्हण चिंतिल्लें. आनी ती ग्रेस्त गाय म्हाका आयली म्हणटा तो. आयली आनी कितें जालें? त्या ग्रेस्त गायंत तितलो एक संतुश्ट म्हूण म्हाका दिसोंक ना. कित्याक म्हाका आनी एक आशा उपजाली. कसली ती आशा? म्हाका जायत्यो वस्तू जायचे, भांगार जायचे, सक्कडी जायचे, संवसारचे बऱ्यांतले बरे वस्तू म्हजे कडेन आसा जाय. आनी ते सगळे वस्तू म्हाका मेळ्ळे. हर एक वस्तू म्हाका मेळ्ळे कित्याक म्हजे कडेन आसले पयशे. आनी त्या देखून हांवें ते सगळे वस्तू आपणायले. संतुश्ट म्हूण भोगलें, पूण परत एका तरेची आशा उपजाली ना. तो संतोश म्हाका दिसून येवना. त्यो आशा उपजाली. आनी आशा कसली की म्हळ्यार म्हाका जायते प्रोजेक्टां जाय. आनी प्रोजेक्टां त्या प्रमाणे देवान दिली. जायती प्रोजेक्टां म्हाका मेळ्ळी. 90% ऑफ द डिजल प्रोजेक्ट्स आर इन माय हँड. तितली डिजल प्रोजेक्टां म्हज्या हातांत आयलीं. आनी ती प्रोजेक्टां काडून हांव जायते म्हाका आपणावंक लागलो. पूण तातूंय म्हाका एक खरो संतोश म्हूण बगना. मागीर कितें उणें आसा आनी कितें मेळचें म्हूण अशें 3 हंत जाले. 4थ्या हंतार म्हजो एकलो इश्ट आसलो. तो येवन म्हणा लागलो, हांवें एक हँडिकॅप्ड घर चलोवन आसा, म्हज्या भुरग्यांक एक दनसी व्हीलचॅरां तुका प्रोवायड करयत गी. आनी ते म्हाका कांयच न्ही म्हणा लागलो तो. ते तसले कितलीं चॅरां प्रोवायड करया कित्याक म्हज्या कडेन जायते आसा. आनी हांवें ताका सांगलें, दनसी चॅर हांव ऑर्डर करतां, तुज्या त्या हँडिकॅप होमाक येवन आसतालीं आनी ती पावतालीं, ती पावीत करताले आनी ते तुवें ताका दिव्येत. आनी तो मानेस्त कोणें ती विचारिल्लें. तो म्हणा लागलो, तुवें ती येवन दिल्यार बरें आसलें. आनी तो म्हणा लागलो, जायत आसले दीस हांव येतां आनी त्या दीस त्या भुरग्यांक ती आमी दिवया. आनी हो गेलो आनी ती थंय आसलेल्या भुरग्यांक ताणें पळयलें. सगळीं हात पांय सडकेनान मोडकुरे. आनी अशें आसता तो म्हणा लागलो, देवान म्हाका इतलें पुरा बरेंपण दिलां, देवान कितलें सकट बरें केलां, आनी आज हांव हांगा आसा. ही चॅर हांवें भुरग्यांक दिवच्या खातीर देवान केल्लें बरेंपण हेरांक दिवन हांवें संतुश्ट जायचें आसलें. ताचे बदला सक्कड म्हजे इतल्याक हांव आपणावन घेवन आसलो. आनी त्या वेळार त्या मानेस्तान सांगलें, अरयेकलें की भुरग्याक एक चॅर ताच्या हातान दिवयलें. आनी ते चॅर काडयली. ती भुरगीं उडी मारली खंय संतोशान. उडी मारून ताचेर बसलीं.
पळयलें, मुखार वयलें, पाटी वयलें, व्हील रोल केलें, ताचे ते कितें लिवर आसलें तें तांणी फाटी ओडलें, मुखार ओडलें, सोडा संतोशान नाचोंक लागलीं ती. आनी ह्या वेळार हो बिलियनार म्हणा लागलो खंय फकत एक व्हील चॅर, इतली संतोशान नाचतात तर म्हज्या जिवनांत नातली वस्त कितें आसा, सगळें आसा, जाल्यार तो संतोश म्हजे थंय ना. आनी उपरांत तो म्हणा लागलो आमी वचोंक भायर सरता आसतना म्हजें सगळें जिवान बदली केल्ली एक संगत घडली. हांव वचोंक भायर सरतना एक व्हील चॅरांत पाटी आसलें भुरगें व्हील चॅर रोल केले लागले, ते टायर्स रोल कर म्हजे लागीं, व्हिल्स रोल कर म्हजे लागीं आयलें आनी म्हजो हात ताणें धरलो आनी म्हाका म्हणा लागलें, हात धरले क्षण हांवें चिंतलें हाका कितें ही गरज आसा. आनी ह्या वेळार हांवें ताका सांगलें, भुरग्या तुका कितें आनी कितें जाय, आनी कितें वस्त हांव दिवं तुका, तूं सांग कितची वस्त जाल्यार हांव तुका हाडून दिवंक तयार आसा. आनी ह्या वेळार भुरग्यान सांगलें म्हाका खंयचे वस्तूची गरज ना, म्हाका थोडे तुजे मुखामळ दाखय. आनी ह्या वेळार तें भुरगें म्हणा लागलें, हे मुखामळ हांव सर्गाक वता आसतना सर्गार हांवें हेंच मुखामळ ताची परिचय वळख धरली आनी थंय हांव तुका आर्गां दितालीं, थंय हांव तुजो उपकार बावडटालीं, कित्याक तुवें केल्लें बरेंपण हांव वाळणयतालीं. आनी ह्या वेळार तो बिलियनार म्हणटा, इट चेंज माय लायफ, म्हजें सगळें जिवीत ह्या एका भुरग्यान म्हणलें उतरां, तुजें मुखामळ म्हाका दाखय, हांव सर्गा वतना हेंच मुखामळ परत त्या सर्गार पळयता आसतना थंय देवाक आर्गां दिवन तुजो उपकार बावडोवंक म्हाका परत एक चान्स मेळत जाल्यार हांव चड खुशी पावतलें. पळय म्हाका नेणटें भुरगें, ह्या मनशान केल्लें बरेंपण तें हांगा मात्र न्हय, सर्गा म्हणसर तें व्हरून गेलें आनी त्या सर्गार खंडीत जावन देवाच्या वर्त्या राजांत ताणें आसतना ह्या मनशाक परत हांव तुजो उपकार बावडोवंक म्हाका अवकाश मेळटालो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमकां म्हणयो ह्या ग्रंथांत कितें म्हणलें आमी पळयलें जाल्यार चॅप्टर 28 वर्स 9, जो धर्मशास्त्र आयकोंक इन्कार करता ताचें मागणें लेगून कांटाळाचें. धर्मशास्त्र आनी ताचें बरेंपण आयकोन तें पालन करूंक इन्कार करता ताचें मागणें लेगून कांटाळाचें. कित्याक ताणें मागण्यांक कांय फायदो ना, ताचें थंय तसलें बरेंपण ना, देवान केल्लें बरेंपण तो वाळणिना, प्रेज करिना. त्या खातीर मोगाचें न्हू, हर एका वेळार तुमच्या मागण्यांत प्रेज आनी वर्शीप करता आसतना देवाचे उपकार बावडा. कितें आमच्या जिबेंत येता, तोंडांत येता, तें सगळें देवाक आमी समर्पीत करचें. आमी ताका थोडे शब्द आमकां कळीत आसात, अर्गां तुका, होगलाप तुका, वंदान तुका सोम्या, स्तुती तुका सोम्या, हें आमी प्रेज आनी वर्शीप करता आसतना आमच्या मागण्या वेळार जायतें बरेंपण आमच्या जिवनांत जाता, आमच्या कुटुंबांनी जाता. त्या खातीर आमी म्हणटा आमी शिकोवंक जाय देवाची स्तुती करूंक, आमी देवाचें बरेंपण वर्णूंक शिकोवंक जाय, देवाक आभार मानूंक जाय, देवाक दिनवास म्हणोंक जाय. आनी असलें बरेंपण आमकां देवान दिता आसतना सगळें बरेंपण आमी वर्णून घेवया. आमच्या जिवितांत चड आनी चड मापान देव कितें असर्यां करता, अजापां करता ती आमी घेवया. देवाचें बरेंपण आमी वाखणया. त्या खातीर आमी म्हणटा प्रेज, सगळीं किर्तनां आसात मोगाचें न्हू. किर्तन 150 वर्स 6, किर्तन 139 वर्स 13 and 14, रोमाकारांक बरयल्लें पत्र chapter 14 verse 11, Philippians chapter 4 verse 8, Acts of the Apostles chapter 2 verse 46 and 47, Jacobaचें पत्र chapter 3 verse 10, जोबाचो ग्रंथ chapter 1 verse 20 and 21, पयलें पेद्रून बरयल्लें पत्र 4 अध्याय 11वी ओळ आनी जोकोबाचें पत्र 5 अध्याय 13वी ओळ. हे सगळे थोडे पॅसेजी आमकां भोव आपुरबायेचे, तेच देवाचे उतराचे थोडे शब्द आमी बऱ्या तरान वर्णून देवाक आर्गां दिवन देवाचो उपकार बावडणी करया. ग्रॅटिट्यूड इज द एटिट्यूड ऑफ आवर सोल.
आनी ते बरेंपण सदांच दिन वास म्हणून आमी विसरोंक नजो. इवन बिफोर गोईंग टू स्लीप न्हिदे येवच्या पयलें आमी देवाचे कितें सगळी देवान आमकां केलां ताका आभार मानून त्या प्रमाणे आमी थँक्यू जिजस म्हणून ताचे उपरांत आमी आमच्या परत्या न्हिदेक वयचें जावन आसा. आनी अशें केल्ल्या देखून कितें जाता, आमच्या जिवनांत जायती संतृप्ती येता, जायती तृप्ती येता, जायतो संतोश येता. हेरां थंय तें वांटून घेवंक आमकां आदार जाता. हेरांच्या कश्टांत हांवें कितें सकडी करूंक जाता, थोडें फुडें म्हजें थंय बरेंपण हांवें तांकां दाखोवंक जाता. आनी ह्या देखून कितें देवान म्हाका केलां आनी हें कित्याक केलां हाका हांव जबाब दिवंक शकलो तर वर्तें म्हणून म्हजें थंय आनी म्हजें सांगता म्हज्या बोवारी आसलें थंय तें जातालें. आनी आसलें बरेंपण देव सदांच आमकां दिवं दी. आमच्या जिवनांत जायतें बरेंपण तो हाडचो. चड आनी चड मापान हर एकल्याच्या जिवनांत असलें बरें चिंतप घालून दी. सो मी जेजू मागता ह्या वेळा हर एकल्याच्या मोतीक तो उजवाड हाड. फकत आमचे खातीर पुंजावन न्हय, दोवन न्हय, आमी एकामेका थंय संतोश वांटून घेवचो. म्हजें थंय कितें तें आसा बरेंपण तें हेरां थंय वांटून घेवचें. पाद्र पिवन ताचें थंय आसलें बरेंपण देवाचपण तें हेरां थंय वांटून घेतलें. आमी आमचें थंय देवाचपण हेरां थंय वांटून घेता आसतना तांचे थंय जायती बदलावण जाताली. तांकांय बरेंपण लाभतालें आनी हर एकल्याच्या जिवनांत हर एक बरेंपण दिल्लो देव सदांच आमकां राखून दी आनी सांबाळून दी. तेजे व्हरते आशिर्वादान आमकां बरोवन दी. चड आनी चड मापान एकामेकाक आमी होंदोन जियोंक, एकामेकाक आमी होंदोन जियेलें तर मोगाचें न्हू. कोणेंय आमकां दुसऱ्यांनी बायल्यांनी येवन तांदूळ दी जाय, तें दी जाय म्हण आसतातलें. आमचे कडेन तरबस्त मापा आसा. थोड्या कडेन इतलें आसा की तें ताणें 4 जाणां कडेन वांटून घेतलें, 2 जाणां कडेन वांटून घेतल्यार पुरो आहलें. उरल्यां कोणें आमकां दिचें म्हण गरज नासली. आनी तसलें बरेंपण तें विधवीचें बरेंपण, विधीचें बरें मन आमकां आयलें तर खंडीत जावन आमचें जिवनूय संतोशाचें जातलें आसा म्हण दिवचें न्ही. जें कितें देवान म्हाका दिलां त्या प्रमाणे हांवें हेरांक दिवच्याक तें दिलां. जें कितें देवान म्हाका बरें केलां तें बरेंपण हेरां थंय जिवोवचें म्हाका बरें केलां. असलें बरेंपण सदांच आमी वाखणया. तुमकां सर्वांकी आशिर्वादांनी भरलो देव विनोद गंगुळे आनी तेज्या कुटुंबाक आशिर्वादान बरोवन दी. संपूर्ण संतोशपण आमचे थंय जावं दी. चड आनी चड मापाची तृप्ती तेचे भोगूंक तुमकां आशिर्वाद तोच दिवं दी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. दिव्यवाणी